आज सरकारच्या बेजबाबदार आणि बेतालपणाचा कळस चालला असा. कारण आज जर पळून गेलं जाल्यार बहुसंख्य लोक ज्या मतदारसंघातल्या नाव येतात त्या मतदारसंघात बहुसंख्य लोक व कष्टकरी समाज असा, तिथून रापणकार असतात, शेतकार असतात, रेनेर असतात, असे कष्टकरी समाज असा. आणि या कष्टकरी समाजाचे आज ज्या तरेन अन्याय जाता तो पळून गेल्यार सरकार ह्या लोकांक खंयच्या थराक पावोवपाचो हे कळना. म्हणून नीज गोंयकारां मदीं आज एक भितीचें अशें वातावरण पसरलेलें आसा. आनी ह्या वातावरणाक लागून आज हो कष्टकरी समाज आतां कितें करचें ह्या संभ्रमावस्थेन आसा. आनी त्यामुळे नीज गोंयकार ह्या गोंयांत भितीदायक अशा वातावरणांत आज राविल्लो आसा. आनी इज इट अ क्रायम टू बी अ गोवन टू रिजाइड इन गोवा अशा शेवटाक हांव विचारूंक सोदतां.